तियात्रिस्टाचो आनी आमचो केन्नाच वाद नाशिल्लो आज पर्यंत म्हाका तरी दिसना. सगळे खेळमेळीचे वातावरणान सगळे आनी कितें सांगता तें बरोबरच न्ही. तांचे कडल्यान सजेशन घेवपा जाय न्ही, कित्याक तांचो हें तें तुमकां जाय तशें ठरयात कितें आसता तें. आमकां कांय तें ना. वी डोंट वॉन्ट टू डिवायड टू मागीर कोण तरी बोवाळाचा तियात्र गव्हर्मेंट बंद करपाक सोदता आनी कितें करता. देर आर ऑल फॉल्स न्यूज क्रिएटेड बाय अननेसेसरी पीपल. कळ्ळें तुका. तांकां कांय खबरूच ना. कळ्ळें. तांकां आर्ट म्हणजे कितें खबर ना, कित्या बरोबर खाता आनी पिता ते लोक उलयतात. तांकां खरें खबर आसा. आनी जे हांगा आज रवींद्र भवनाक वळखता, रवींद्र भवनान गेल्ले 2 वर्सां 3 म्हयने कशें काम चल्लां हें जांकां खबर आसा हे लोक केन्नाच एकूय कमेंट रवींद्र भवनचे बद्दल अशें उलोवचे ना. आमकां तेणी लॅटर केली, आमकां मॅसेज धाडली म्हणजे आयज अलॉटमेंटान मिटींग रिगार्डींग रवींद्र भवन म्हणजे तें परतून ओपन करपाक. आनी आमकां तेणी अलॉटमेंट चालू केलां आतां नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी. दॅट मिन्स हॉल चालू जाता, काम जोरान चालू आहा तांचें. आनी परत आमचे लोकांक तियात्र सगळें बरें भशेन पळोवपाक मेळटलें.